Bomugacha Istano हांव फादर स्टीवन पिरेरा तुमकां सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. आज आमी कार्मेल प्रेरणा मुखांतर देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक वेते आसां. ह्या नियाळाक तुमकां स्वागत. आज ऑगस्टाची 7 तारीख दीस बुधवार. आमी सदेकाळाच्या 18व्या हप्त्यांत आसा. सा सिक्स्टस दुसरो आनी ताचे संगाती हांगचो उडास आमी काडटा आज. सिक्स्टस पाप साहेब आनी ताचो संगाती सांख्यजेटन एक याजक आनी हे दोगी रक्त साक्षी. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करया. माथ्या वाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 15 वळी 20 तावन 20 पर्यंत. जेजू गेनेझरांतलो भायर सरन तीर आनी सिदोनाच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानानगार्न स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारन ताचे लागीं म्हणाली, धनिया, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कर. म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा. जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळेना. थोड्या वेळान ताचे शीस येवन ताचे लागीं पोरातून म्हणाले, तिका चितके धाडून सोड. आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत ती येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सायबा, म्हाका पाव. जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुण्यांक दिवचो सोमा न्ही. ती म्हणाली, ते नीज धनिया. तरी पूण सुणी आपल्या धनियाच्या मेसार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्ही. हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये, वर्तो तुजो बावार्थ. तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तीच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणिनो, पोरण्या तेस्तामेंताक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर देवान ताच्या सेवकांक वा ताणें विंचून काडलेल्यांक परीक्षा करचें आमकां दिसून येता. परीक्षा हर एक कडेन आसा न्ही. इस्कोलाक वेतना परीक्षा आसा, आमकां सेमिनेरींदी परीक्षा आसा, कामाक वेतना परीक्षा आसा, कामाक गेल्ले उपरांत परीक्षा आसा. अशें हर एक कडेन परीक्षा आसा. परीक्षा कित्याक? परीक्षा कित्याक गे म्हळ्यार जो व्यक्ती अर्ह आसा गे, फिट्ट आसा गे, हाका ह्या कामाक भरती करयेत गे, हाच्यान ही जबाबदारी पाळूंक जायत गे म्हणून पळोवंक. इस्कोलांत भुरग्यांक परीक्षा आसा. जे कितें त्या सगळ्या वर्सांत ती शिकल्यांत तें तांणी समजून घेतलां गे. समजून घेतलां जाल्यार मात्र कितें जाता, मुखली क्लास तांणी प्रवेश घेवं येता. वा मुखल्या क्लासीन कितें शिकोवंक आसा
तें तांणी समजून घेवं येता. कामाच्या पयलें परीक्षा आसा. जें काम ह्या मनशाक करूंक जायत गी. सेमिनेरींत परीक्षा आसा. जें कितें मुखार हो व्यक्ती करूंक वेता, जी जबाबदारी ताच्या खांद्यार बसता, ती तो पाळूंक ताच्यान साध्य आसा गी, तो योग्य गी. हांवें म्हळें पोरण्या तेस्तमेंतांत देव ताच्या सेवकाची परीक्षा करता. 2-3 दाखले तुमचे मुखार दिता. देवान नोयेची परीक्षा केली. ताणें बुर्तुगोल धाडूंक चिंतल्लें. त्या वेळार तो ताका रुखाचें तारू मांदूंक सांगता आनी ताचे भितर ताच्या कुटुंबाक आनी मनजातींक घेवंक तो सांगता. नोयेची परीक्षा. देवान अब्रामाची परीक्षा केली. आपल्या एकल्याच पुता इजाकाक सॅक्रिफीस भेटोवंक ताणें विचारलें. देवान जोबाची परीक्षा केली. जोब एकलो ग्रेस्त मनीस, पूण ताका वा ताची परीक्षा करचे खातीर ताची ग्रेस्तकाय, ताचे कुटुंब आनी ताची भलायकी काडून व्हरून ताची परीक्षा करचे खातीर तो सैतानाक परमिशन दिता आनी ह्या मुखांतर जोबाची परीक्षा जाता. तशींच आईच्या वांजलांत आमी पळयता जेजू ह्या कानानगार स्त्रियेची परीक्षा करता. आतां हांवें तुमकां दिल्ले दाखले आसात, जावं पुरो नोयेची वा अब्रामाची वा जोबाची, हातून ते पास जातात, परीक्षेंत पास जातात. तशेंच ही स्त्री जेजून तिका दिल्ल्या परीक्षेंत ती पास जाता. पळया कितलो गूंड तिचो भावार्थ वा कितल्या तिरसनेचो भावार्थ पळया. जेजू आतां जुदेव न्हय आशिल्ल्या प्रांत्याक आयल्या, म्हणजे अन्य धर्माच्या प्रांत्याक आयला. तेन्ना ही स्त्री बोब मारून येवन म्हणटा, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर. कित्याक तिच्या धुवेक देंवसार लागला आनी ती चड वळवळती आसा. जेजून कितें केलें पळयल्लें? आयकोनी आयकनातले बरी केलें. जेजून काही जाप दिवंक ना. थोड्या वेळान ताचे शीस आयले आनी म्हणाले, तिका चिके दांड सोड, ती हांगा वडलतावन बोब मारती आसा आनी आमकां हांगा खाण सोडूंक जाते ना. तिका एक पटी धाड नवस. पळया, जेजू तावन तिरस्कार अनुभव करूंक मेळ्ळो. आतां जेजूच्या शिसां तावनी तिका तिरस्कार सोसूंक मेळ्ळो. तिसऱ्यान म्हणटा पळया जेजू, तूं कित्या म्हजे लागीं येवन उपकार विचारते आसाय? तुका उपकार करूंक धाडिल्लो न्ही. कित्याक म्हाका धाडिल्लें इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यांक पाटी हाडूंक मात्र. चवथेन पळया, जेजू तिका आनी तिच्या भुरग्याक पेट्याक सरी करता, सुण्याक सरी करता आनी म्हणटा की घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवचो सोमा न्हय. पळया कितल्या सर्व रितीन तिची परीक्षा जाता म्हूण. पूण परीक्षेन कितें जाता? ती पास जाता. म्हाका सुण्यांक घालचें
खाण नाका, पूण त्या खाणाचो थोडो कुडको मेळ्ळ्यार पुरो. भोव न्हू निबडीनो, आमच्या जिवितांत ही परिक्षा जाता. जावं पुरो ती व्हड माट्टान, जावं पुरो ती ल्हान माट्टार. पूण परिक्षा जाता आसतना आमची तिरासाण कितली, ह्या स्त्रियेतय आसची तितली तिरासाण, पर्सिव्हिरन्स आमचे थंय आसागी. आमी मागतां, नोवेना धरतां, तेच म्हणटा, पूण मागिल्लें मेळना. ही एक परिक्षा. तेन्ना कितें करता? दुसऱ्यो वाटो सोदता, जेजूचो सांगात सोडता, आमच्या वावरांत आमी आशिल्लो फळ मेळना. तेन्ना कितें करता? वांकडी वाट धरता, वा त्या आमच्या सलोनेक, जेजूक वा देवाक दुरसोता. तो न्हू निबडीनो, जर आमी आमकांच प्रूव करिना जाल्यार ह्या परिक्षेनी आमी प्रामाणीक, आमी विश्वासी, आमी योग्य म्हूण कशें दाखोवचें? त्या देखून ह्या स्त्रियेतून आमी शिकचे जाल्लें एक लिसांव आसा. आमच्या जिवितांत येवच्या परिक्षेनी आमी तिरासाण सांबाळन पास जावंक जाय. भांगार परजळचें केदाळा, उज्यांत लासल्या वेळार मात्र. तशेंच आमचें प्रामाणीकपण, आमचें विश्वासीपण, आमचो बोवार्थ योग्य म्हूण कळून येवचो केदाळा आमची परिक्षा जाल्ल्या वेळार. तर तिरासाण सांडिनासतना, देदेस्पोर जायनासतना, वांकड्यो वाटो धरिनासतना देवान धाडच्या परिक्षेचेर सदां तिरासाण सांबाळूंक, उत्तीर्ण जावंक, देवातावन बेसांव जोडूंक आमकांच आमी जायची कृपा त्याच जेजूतावन मागया. भोव न्हू निबडीनो, आयची किर्तन तें किर्तनाच्या पुस्तकांतलें न्ही, बदलाक जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. आनी हांगसर कशें एक गवळी आपणाच्या हिंडाचो सरो पळयता, राखता, सांबाळटा, तशें देव आमकां राखता, सांबाळटा म्हणून किर्तनकार म्हणटा. तर आतां असल्या मोगाळ आमच्या काळजेन भरलेल्या, आमचो मोग करतेल्या, देवाक जोडलेल्या खातीर अर्गां दिवन हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. जनांगनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पाट आयिल्लो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडांक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळतलो म्हणा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळीं येतलीं आनी सियोन दोंगरार गितां गातलीं. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी भोगूंक ती एकठांय जातली. जसो गवळी आपल्या हिंडांक
तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंदान नाचतल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीत जातले. तांचें रुदान संपोवन तांकां हांव संतोश बरीत करतलों. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरीत जायशें तांकां बुजयतलों. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागतना. जे कितें बायबल डायरी प्रोजेक्टा मुखांतर दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवंक आमी एक योजन मांडून हाडला, ताका तुमचो भरपूर सहकार आशेता. बायबल डायरी आमी येवच्या वर्साची कोंकणी, कन्नडा, इंग्लीश भाशेन छापतां आनी तातूंत पेड स्पॉन्सर करूंक तुमकां अवकाश आसा. जल्म दिसा संदर्भी, लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून ती नांवां आमी थंयसर छापतां. मात्र न्ही, तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या लेखान आमी ती बायबल डायरी तुमकां घरा धाडून दिता. आनी असले एका बऱ्या करणे मुखांतर हांवें तुमकां सांगले प्रमाणे दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवंक तुमी आमचे संगी हात मेळयलेले बरे जाता. एका नांवा फाटल्यान आमी 1000 रुपये कलेक्ट करता आनी हे पयशे ह्या बऱ्या कामा खातीर उपयोग जातात. त्या देखून तुमकां खंयची पोरा डेट्स जाय, त्या दीस कसली नांवां छापूंक जाय तें आमकां कळया. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर इनेस कर्मेलीत, आविना डिसोजा कुवेट जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदेन रफायल ब्रिट्टो शिरवा उडुपी तावन आनी ब्रदर जॉर्ज मेंडोन्सा कर्मेलीत हांकां सस्नीक विशय दिव म्हणून आमी देवा लागीं मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.